आयज आमी करतली चिटक्याची भाजी. चिटकी घेवपाची, बारीक शिनपाची, कढईचेर तेल घालून कांदो तळसोवपाचो, तातूंत मागीर परत टमाट घालपाचो. सो जसो टमाटाचो जो फ्लेवर जसो कांद्याचेर चडलो की शिनलेली भाजी आसा ती तातूंत घालपाची आनी आतां तें मिक्स करपाचें. हय, अशा तरेन तें आतां मिक्स करीत रावपाचें. तेजो सगळो फ्लेवर एकामेकाचेर चडपाक जाय. हें करतना मातसो गॅस बारीक दवरपाचो. तुमी आतां पळोवंक शकतात कांदो टमाटो आनी जी चिटकेची भाजी जी आसा पळय ती बरे तरेन मिक्स जाल्ली आसा. कलरूय चेंज जालो पळयात. ओके, जसो कलर चेंज जालो की तातूंत इल्लेशें आतां उदक घालपाचें, जेणे करून ती चिटकी जी आसा पळय ती मातशी बरी शिजपाक जाय. तेज्या उपरांत हो मसालो जशें तुमकां सांगल्या प्रमाणें की तातूंत हळदी पिठो, मिरची पिठो आनी जे तातूंत जे मीठ, हय, आनी वयल्यान इल्लें खोबरें घालपाचें. अशे तरेन आमची ही चिटक्याची भाजी रेडी जाल्ली.